अजय सीएमान तुमकां सोंग आपयल्या ते बोंगल्यार मेवपाक आनी हेका लागून युनिटी मॉलाच्या प्रोजेक्टाक लागून तर तुमचें धोरण कितें? पळय आमी सकाळी कलेक्टरान फोन केल्लो डेप्युटी कलेक्टरान आनी ताका क्लियरली सांगलेलें की आयज आमी ताका मेळोंक जायना म्हणून आमचे कडेन DPR डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तो ना मागीर तेंचे सायट प्लॅन्स मागीर ड्रॉइंग्स बी ते कांय ना आनी जेन्ना डिस्कशन जाता तेन्ना वन सायडेड डिस्कशन जाता सो पयलीं DPR आमकां दिया आनी मागीर आमी डिस्कस करतले की मेळपाचें काय ना तें. सो आयज जी न्यूज फ्लॅश जाला पळय की आयज CM मेळोंक सोदता म्हणून तुमच्या माध्यमांतून क्लियर करता आयज आमी CMाक मेळना आनी जर आमी आतां डिस्कशन करतले मागीर आनी मेळपाचें काय ना तें मागीर गरज पडल्यार आमी मेळटले पण आयज मेळना आयज शक्यताच ना म्हणटा आयज शक्यताच ना आनी एक कंडिशन आहा आमचें की आमकां डॉक्युमेंट जाय DPR जाय डॉक्युमेंटाचो आनी आतां न्ही मेळोन कितें सिद्ध करूंक सोदता की आमी 14 तारीख मेळ्या तेन्ना आमचो एकूच डिमांड आसली स्क्रॅप कर ते स्क्रॅप जावंक ना मागीर 15 तारीख CMान येवन सांगलें की स्क्रॅप करता म्हणून 2 दीस दिया आपला मागीर तेणी यू टर्न घेवन 21 तारखेर सांगलें की आपूण हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करना सेंट्रलचो प्रोजेक्ट म्हणून तिनूय मिटींग जाल्या हेच्या पयलीं तिची एकूच डिमांड आसली की दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा म्हणून. सो आतां तो कित्याक सेपरेटली आपयता तें आमकां खबर ना बट आमी ठामपणे निर्णय केला की हें आयज ताका मेळची ना मिटींग घेवन हो जो प्रपोजल आहा तो आमी डिस्कस करतले पण मेळपाचें काय ना तें मागीर आमी तुमकां सांगतले. तर आमी फाटल्या दिसांनी पळयलां तुमी अवेरनस करता जावं काल तुमकां बोमकारांनी सपोर्ट दिलो जे पळय तुमच्या महाआंदोलना हूंय नाल्यार हूंय सरकार भिला कशें दिसता ताका लागून तुमकां हो अप्रोच जाता मे बी जावंक शकता कित्याक सांग आतां न्ही अप्रोच कित्याक तेणी येवन हांगा येता म्हणून सांगलेलें आनी प्रोटेस्टरांक मेळटा सांगलेलें तो अजून मेळोंक ना. जर तो स्क्रॅप करूंक आपयता आमकां प्रोजेक्ट जाल्यार आमी मेळपाक काय ना की बाबा आमी ऑफिशियल नोटिफिकेशन काडटा आनी हे दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करता म्हणून जाल्यार मेळपाक काय न्हू. हें तूं कितें म्हणटा सर्वे नाल्यार तें बी आमकां सांगनाका तें जालें कंप्लीट आयज तें तुमचें डिपार्टमेंट पळयतलें आनी तुमी पळयतले फुडें आमी आमचें सजेशन दितले कितें आहा तें मात 30 तारीख जें महाआंदोलन आमच्या तें चालूच उरतलें त्याने आमी फाटीं सरपाचें ना हें तुमकां सांगता. तर आतां आमी अशें तरी आयकोंक येयलां की आख्ख्या गोंयान आतां ह्या महाआंदोलनाचें सगळें आख्खी हें पसरत आहा आख्ख्या गोंयान आनी अशें तरी हजारांनी लोक येतलो म्हणून बरोबर. तर आतां बॅकफुटार आहा गव्हर्मेंट हेका लागून बॅकफुटार पयलींच आहा बॅकफुटार गव्हर्मेंट फक्त तो आमकां टेस्ट करता आमी कितें करूंक शकता फुडें हें तें आतां आमी एक पिसफूल कॉन्स्टिट्युशनल वेन आमी सगळे आमची प्रोटेस्ट करता केन्नाच आमी कायदो हातीन घेवंक ना. सो मत 30 तारीख हेजो स्वरूप डिफरंट आसतलो हें आमचें करो या मरो आंदोलन आसतलें आनी सरकाराक आमी CMाक पांया कडेन हाडटले आनी दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करून घेतले अशें तरी तुमकां हांव डायरेक्ट सांगता. म्हणजे तुमी काम आहा की 30 तारखेक कितेंय जावं तुमी तांकां पांया कडेन हाडटले आनी दोनूय स्क्रॅप करून घेतले. पयर फाल्यां जावन हांव शिकली मिटींग काल बोमच्या लोकांनी आपयला आयज पांयाच्या लोकांनी आपयला आमकां आयज पांयाच्या लोकांनी देवळा कडेन मिटींग आहा. सो हे चालूच आहा तुमचें हें चालूच आहा इरिस्पेक्ट कित्याक CMान आजून स्क्रॅप करता म्हणून ताका करपाक आपयता तशें जावंक नासलें कळ्ळें. सो पळोवया म्हणजे ते CMान समज तो तुमकां उतर दिलें प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल प्रोजेक्ट हो हें करता रद्द करता जाल्यारूच तुमी ताका मेळोंक वयता नाल्यार मेळपाक कित्याक जाय तूं नोटिफिकेशन नाल्यार फायदो ना म्हणटा तुमी ताका मेळोन नोटिफिकेशन काडून जालें न्हू मेळपाचें आनी कितें स्क्रॅप जालें सोंपलें मरे मेळपाक आनी तितून कितें मेळपाक आसा म्हणजे तूं कितें तरी हें करूंक सोदता न्हू कितें तरी फाटीं फुडें तो तें आनी फाटीं फुडें कांय ना 3 फाटीं तुवें आतां फटयलें आमकां. सो आतां आनी आमी फटयची ना परत यू टर्न मारता मेळपाचें काय ना तें आमी लोकां मुखार मारतले मागीर गरज पडल्यार मेळटलें. थँक्यू.